ऍप्लिकेशन हाडून दिला तिने. हात येत का या तुझे ग्रुप फोटो होतो ना काय पण राहा माणसाला एकच मिनिट राहा या पुढे या ग्रुप फोटो मध्ये आयज आमी 48 लोकांक जाल्ली लक्ष्मी वुमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंटासून दिल्या की जो बॅकलॉग आसलो वो आमच्या मतदारसंघांसून आयज क्लियर केला आनी लेटस्ट थोड्यो कितें आसतल्यो त्यो पेंडींग आसतल्यो पूण आतांच्या बजेटान हे रोखडेच क्लियर करतले जेणे करून तांकां आपले पयशे योग्य हितून वापरूंक गावता. हितून गृह आधार हय आनी तेज्या बरोबर गृह आधार आमी ऑलरेडी पयलीं दिल्ल्यो आनी हेज्या बरोबरच आनी 2 लोकांक आनी गृह आधार सँक्शन लेटर दिल्या आनी तेज्या पयलीं आमी ऑलरेडी पयलीं दिल्लें कारण तो कंटिन्यूअस प्रोसेस ज्या ज्या टायमार मिटींग जाता पास जाता पेंडींग आसा तो क्लियर करता.